हे गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग गाइज आयज सुट्टा आनी गणपतीची तो आयज हांवें सगळी निवळ केले चोय बाल्कनी बी सगळी झाड काण पोट काण सगळी धुईन पोत्तून लायले चोय ओले आहा चोय आजुनूय आनी पावसा हें आहा आनी आतां सकाळी गणपती हाडून गेले आतां खूब आवाज आसतलो आनी ह्या आवाजाचेर न्ही हांव म्हाका कांय ब्लॉग करूंक जावपा ना कित्याक आवाज चड आसता तेंगेलो हे भाशेन तूं म्हणटली ती काळे बॅग कित्याक लायलें ती काळे बॅग लायले न्हू कबुतरां लागून लायलें गायज चोय सगल्यांगे थिंगा हाय म्हणटाय काळे एणे आनी तांबडे एणे भिताय म्हूण पूण हांव सगळी कोत्ता चोय बाटली देखून लायलो हाय पूण ती येवपा येताय ओके तरी पूण उणी जालें आतां हें सगळी लायन पूण येताय ती आनी आतां हांव वयता हें करपा पातोळी दाखयलो हांवें पातोळी कोत्ता तें ओके आयज हांव पोत्तून पातोळी कोत्ता कित्याक हांव गोंय गेलो हांवें पान हाडलें चोय कुकर दवरला स्टीमर ओ मोमो स्टीमर आहा हांवें मोमो करपा स्टीमर हाडलो आतां पातोळेकूच घालता येता कितें स्टीम करूं जाता तितून सो आतां हेंचोय उदक घायन कुकर रेडी दवरलो आहा आनी आतां हेंचोय पातोळी पानां हाडलें ती गोंयसा हाडलो हांवें फ्रिजीन दवरलो आनी धुयन आतां दवरलें तांकां हेंचोय पीठ वांटून दवरलां हें गोंयची उकडी तांदूळ पीठ आहा आनी हेंचो हिंग चून करून दवरलां आनी आतां ह्या भाशेन आतां हें कोत्ता आनी तुमकां दाखयता ओके स्टे ट्यून गायज सो गायज हेंचो आतां पातोळी पानां पीठ लायता ओके ह्या भाशेन आतां सगळीं पानां हें कोत्ता पीठ लायता पातोळीच्या हे भाशेन तें ट्रायपोड मोडलो न्ही गायज कितें सांगपाचें केदोन हाडूं मेळटा म्हूण कोणा खबर दुसरो ट्रायपोड गायज तुमगे व्हिडिओ चोयनाय आतां पयलीं पूण चोयतालीं आतां सगल्यांनी चोवपा बंद केलां हांवें हिंदी मुगे कितू लोक चोयतालो हांवें कोंकणीन स्टार्ट केलोलें की कोंकणी लोक चड आसतलो चोवपा म्हूण चोयच्या गेल्यार कोंकणी कोण सबस्क्रायबरूय ना सबस्क्रायबूय कोन्नाय थोडे लोक व्यू कोत्ताय पूण फूल ब्लॉग चोयनाय गायज चोय तुमी चोय कितू कोस्ट आसताय ते कितू मेहनत आसता हे व्हिडिओ करचे म्हळ्यार न्हू आनी तुमी चोयना जाल्यार मागीर फायदो केसलो न्हू म्हणून हांवें म्हणलोलें हांव कोंकणीन कोत्ता आनी ते रिव्यू चोयता म्हूण की कोंकणी कितू लोक चोयता तो तेका लागून हांवें कोंकणीन स्टार्ट केलोलें मुगेले हिंदीन आहलो तितून मुगेले 500 सबस्क्रायबर आहलोले गायज आनी आतां चोयच्या गेल्यार सबस्क्रायबर वाडनाय सबस्क्रायब कोत्ताय हांव ना कितें जाल म्हूण सबस्क्रायब केल्यार देखून सबस्क्रायब एड जायना मुगे अकाउंटान कोण जाणा कितें हा सेटींग कितें जाल म्हूण कित्याक म्हाका आतां एक चॅनल गेल म्हणटरी दुसरी चॅनलाक मातशें कितें रिस्क घेवपा मातशें भिरांत दिसत म्हणटरी हांव कांय हात लावपा वचना सुबेज वायलेशन म्हणटाय मागीर वायलेशन कांय ना कोण जाणा युट्यूबा एक असो गायडलायन आहा ती वायलेशन म्हणटाय वायलेशन मुगे तूं कांय ना गायज हांव तुमकां सिंपल दाखयता ऑफिसां वयता घरा कोसान ऑफिसां वयता क्लिनींग कोत्ता न्हू तेंच दाखयता वायलेशन कितें आहा कांय ना तितून पूण ते वायलेशन म्हणटाय न्हू देखून तो आतां हितून चून घात गायज घडी घडी उठोवंक पडटा म्हाका अनकम्फर्टेबल फील जाता हिंगा कम्फर्टेबली बसोंक जायना म्हकोडे कित्याक टेबलार कशें येस सो हें आतां चून घात चून भोर तितून ओके सो ह्या भाशेन चून भरपाचें पातोळी पीठ लायलां न्हू हे भाशेन सगळे पातोळीन चून भरून घेवपाचें हांवें चड गोड केलें ना कित्याक मागीर तें चड तोंडार मारता ओके ह्या भाशेनूय हांव चोय अशें करून बरें करून सगळें फूल भरूंक जाय गायज तुमकां दिसती पडटा न्हू दिसती पडटा न्ही हांव चून भरतें कोण दुसरो मनीस आहलो न्ही कॅमेरा दवरले आनी केलें जाल्यार बरें जाता एकलें करप एकलें कॅमेरा दवरप एकलें अशें करून करप म्हळ्यार मातशें हें जाता आनी ट्रायपोड आहलो तोय मोडलो तोय स्टँडार दवरून कोत्ता हांव पयलीं एमेझॉनाचेर सान घेयलो हांवें चोय गायज आतां एक आतां उब रावन हें कोत्ता टर्न करता नाल्यार पडटलें पातोळी हाय न्हू हे भाशेन बंद करपाच्यो चून भरलो म्हणटरी ओके हे भाशेन चोय ह्या भाशेन न्ही तांकां हें करपाचें कळ्ळें गायज
हे भाशेन चून बोलले न्हू चय हे भाशेन कोण अशें करून एक एक ताटां गॅसी मातशें मुखार केला लुगार जावपाक चय हे भाशेन ओके गायज भाशेन करून दवरता सगळे एका लायता आनी मागीर तुमकां दाखयता पुराय कंप्लीट जाल म्हणटरी ओके गायज स्टे ट्यून चय ह्या भाशेन पातोळ्यो आतां मुगेल्यो चय काय बरें पातोळ जाल्यो न्ही हे भाशेन जाल नाय म्हण अशें करून करपाचें कळ्ळें न्हू गायज इंट्रस्ट आसल्यारूय जाता हें काम कोणा इंट्रस्ट ना न्ही तो मागीर बेजारता कित्याक टिडियस वर्क न्ही अशें करून पाशन्सान करपा काम कळ्ळें न्हू आतां हांवें सगलीं पान लायन घेता अशें करून मागीर बरी जातली पीठ लावपाक 3 पान एक पावटी मागीर भरूंकूय बरें जाता हे भाशेन स्प्रेड करपा ताका इवनली अशें करून स्प्रेड करपाचें पानांचें कळ्ळें न्हू सो ह्या भाशेन गणपती येतली आनी खूब व्हडल्यान आवाज जातलो गायज आनी मागीर तुमकां आयकोंकूय येचें ना इतलो आवाज जातलो देर जनेल बंद केल्ल्या देखून न्ही सामको आवाज साम चड हें कोत्ताय ती सामकी चोयनाय कोण सीक आहा कितें आहा कांय ना करूं जाय देवाचें पूण थोडेशें दुसऱ्यांचेंय चिंतूं जाय न्हू सीक आसताय तकली दुखता कोण काम आसता कितेंय प्रॉब्लम आसूं शकता न्हू गायज ऑल कन्सिडर पीठ लायन जालें सगळें बोललें हितून आनी आतां सगळी ह्यो लास्ट उरल्या त्यो दाखयता तुमकां गायज ह्या भाशेन ओके आनी आतां हें पातोळ्यो आतां स्टीम करपा दवरल्या स्टिमरान मातशें तें पानां मातशें व्हड जालीं ओके आनी ह्या भाशेन हांवें सगळीं लायनीन लायलें स्टीम करपाक ओके स्टे ट्यून गायज आनी मागीर ते स्टीम जालें म्हणटरी तुमकां दाखयता ओके गायज स्टे ट्यून सो गायज हेंचो आतां मुगे पातोळ रेडी जाल्यो ओके स्टीम जाल्यो सगळी कोण जाल्यो तुमकां केश लागल मुगे पातोळ्या व्लॉग बरो लागलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज आनी कमेंटां सांगाय आं अशीं कोन्न तुमी कोत्ताय जाल्यार सो गायज चोय आतां मुगे पातोळ रेडी जाल्यो आतां मुगे फ्रेंड्सां ऑन दितलें आतां फ्रेंडा बगले वयता तेगे घाराक तो बरो ना हूंय तो तेणें सांगिल्लें घाराको यो म्हूण तेगे घारा वयता हांव आयज तेकाय हॉलिडे तेगे बायल टिचर आहा न्ही तेगे बायलेकूय हॉलिडे आहा सो ती घारांकू हाय सो आतां हांव तेका बसोन हें पातोळ दिता आनी तेजी खबरूय घेवन येता गायज आनी तुमकां बरो लागलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज आनी कमेंटां सांगाय केश लागल तें ओके सो स्टे ट्यून गायज टील देन सी यू ओके टील नेक्स्ट व्लॉग आनी आयची वेदरूय दाखय तुमकां विडियो एंड करचे पयलीं चय व्लॉग एंड जालें थंय स्टार्ट जालें गणपतीचें सकला तेणी पंडाल गायलो हा न्हू तुमकां दाखयलोच हांवें सकाळीं ह्या भाशेन चोय आनी आतां मातशें पावस येवन गेला गणपती पंडाल हांवें सगळी कवर केलो हा आनी गणपती हाडली तेणी आतां ओके आतां वयता मुगे फ्रेंड आनी हें करता चेंज करता रेडी जाता आनी तेगे घार वयता हिंगा हें खुशीचें बिल्डींग जी बिल्डींग हांव सियान आहा न्ही म्हजे खुशीकूय जी बिल्डिंगाक आहा तो ओके एक लिफ्टान सान देंवपाचें दुसरे लिफ्टान चडपाचें ओके तो तेजी खबर घेवन येता तो बरो ना हूंय ताका लूज मोशन वॉमिटींग जाता म्हूण तेणें आतां फोन केलोलो तो हांवें ताका सांगलें हांव पातोळी घेवन येता म्हूण तो जेवपा आपयतालो पूण हांव जेवपा वचना हांव जेयलें आंटीन जेवण हाडील म्हाका सो गायज स्टे ट्यून ओके टील नेक्स्ट व्लॉग बाय गायज थँक्यू फॉर वॉच बाय गायज